वानखेडे कशे आयची तुमकां स्वतंत्र दिनाची सगळ्यांत परबी आनी आमी आयज जे हांगा आसा आमी सगळे तरेचे साजरे करतात कारण आमचे स्वतंत्र सैनीक त्या वेळार लढत आशिल्ले त्या वेळार ब्रिटिशाक धांवडोवपाचें काम आमी स्वतंत्र सैनिकांनी करत आशिल्ले जाल्यार हो दीस येवपाक कठीण आशिल्लो म्हण आमकां हो आयजो दीस आयज आमी देशांत सगळे कडेन साजरो करतात आनी आयज आमच्या देशांत जे आमचे देश इतलो फुडें गेल्लो आसा सगळ्या मळाचेर शिक्षण मळाचेर उद्योग मळाचेर आनी आमच्या देशांत सगळे तरेचे उत्पन्न जाता आमकां परकी देशाचेर रावपाची गरज ना आमच्या देशाक एक पयलीं सुविधा नाशिल्ली आयज कितें जायना आयज विमानां जातात सगळे तरेची विमानां जे हे ते सगळे तरी जातात आनी आयज आमी इतले फुडें गेले आसा आनी तुमकां खबर आसतली फाटल्यान ते सिंदूर जाला त्या वेळार सिंदूरचे जे आमचे प्रायम मिनिस्टर सदांच म्हणटा आमी सदांच आघाडीचे आसा आमचो विकास जाल्लो आसा आनी आमी कोणाक भिना इवन आमी परकी देशाक भिना आमी जर आमचे देशाचे कोणी हल्लो करपाचो प्रयत्न केल्यार तेका उत्तर जे आसा ते ठोक उत्तर दिवपाचें आमचे देशाचे प्रायम मिनिस्टर सांगतात आनी आमी आमच्या काटमांनी उबे रावतात कित्याक आमचो देश आयज स्वतंत्र जावन आमी 19 वर्सांनी आनी ह्या 19 वर्सां आमची इतली प्रगती जाल्या आनी तुमी जाणा आसता की देश स्वतंत्र जाला आनी आमी स्वतंत्र देश स्वतंत्र महात्मा गांधी सगळे देशभर उठाव केलो आनी ताका सगळ्यांनी साथ दिली आनी आयज आमचे गोंया सुद्दां स्वतंत्र जावपाक आमचे स्वतंत्र सैनिक तयार केलो कितलेशे उपकार जाले पूण आमी तांच्या याद काडटात आनी आमी तेजी याद काडटले आमच्या भुरग्यांकूय काडपाक जाय की आमी जे आसा भुरग्यांक गुलामगिरी आशिल्ले आमी गोंय पात्राची गुलामगिरी आशिल्ले आनी 450 वर्सां तेजी गुलामगिरी आमी आशिल्ले जेन्ना देश स्वतंत्र जालो त्याच वेळार आमी आमकां स्वतंत्र सैनिकांनी जे लढाई दिली आनी त्या वेळार आमकां त्या वेळाचे प्रायम मिनिस्टर पंडीत जवाहरलाल नेहरू आमकां गोंय सुद्दां स्वतंत्र दिलें म्हणून आमी आयज आमी स्वतंत्र आसात आमच्या गोंयाक आमी कितें करीत आशिना सगळे तरेची करता आमचे सगळी वस्तू हे सगळे तरेचे आमचे कडेन आसा आमच्या देशांत आमच्या सगळ्या गोंयांत सगळे कडेन आनी हे आमी आमचे देशाचे परकी देशाचे कांय घेवपा जायना आमचे देशाचे जे आमी कितें तयार करतात आमचे कडेन कितें ना आशिल्लें आमी सगळें आमी घेवपाक जाय आनी आमी काटमांनी उबे रावपाचें तें प्रयत्न करपाक जाय आयज भुरगीं जी शिकतात हे पयलीं शिक्षण हांगा नाशिल्लें आमकां शिक्षण मेळनाशिल्लें आमकां गोंयचे लोकां सुद्दां पयलीं भायर वचचें पडटालें म्हणून आयज आमचे कडेन सगळे तरेचे आसा शिक्षण मळाचें आसा उद्योगाचें आसा सगळे तरेचे आमचे उद्योगाचे सगळे जे आमचे मळाचे आमचे हे आसा उद्योगां जाल्ले आसा देश फुडें गेला आनी आमी सगळ्यांनी देशाच्या लोकांनी जे आयज पंतप्रधान आमचे मोदी ह्या मोदीन आमचे सगळे तरेचे आयज हे सुद्दां खिंडावन जाता आनी आयज ताणें आमची प्रगतीची हाताचेर व्हेल्ली आसा देश आनी आमी तेजे पावलाची पावल लावन तेजे फाटल्यान रावन ती आमी उदरगत करपाक आमी सगळ्यांनी टाट उबे रावपाक जाय आनी आयज सगळ्यांनी ही आयची दिसाची हांव सगळ्यांना परवयता की आमचे आयज 15 ऑगस्ट आनी ह्या दिसा जे आमी सुटका आमचे झुजाऱ्यांनी जे प्रयत्न करून आमकां स्वतंत्र करून दिले ते याद करतात आनी तुमी सगळ्यांनी याद करुया हांव तांकां सगळ्यांक केन्ना आमी उत्सव जायना तेन्ना हांव सगळ्यांक देव येवना धन्यवाद धन्यवाद सर काही दिना भितर एक सांस्कृतिक कार्यक्रमाक सुरवात जाता सगळ्यांत पयलीं येता तुमचे मुखार गव्हर्मेंट हायस्कूल